या लिल्लीक आणि इस्टराक कसलो संबंध जाणान तुम्ही? हे अल्ली इल्लीचे लिल्ली नाही, हे लिल्ली वेगळेंच. कळीत ना तर टेन्शन नाका, अखेर म्हणसर रावा, हांव तुमकां सांगता. सांगले बरी हांव उलोवंक गेल्लो त्या धव्या लिल्ली फुला विशीं. पास्कां फेस्ता वेळार अल्तारीक तशें जीवन जेजूच्या इमाजीक धव्या लिल्ली फुलांनी सुरंगरायतात. तें कितें लिल्ली फुलांच जाय जें म्हण आसा गे, दुसरीं फुलां जायनात गे. आमी लिल्ली लिल्ली म्हणटाव, पूण ह्या लिल्लीचें सायंटिफीक नांव आसा लिलियम लॉन्जिफ्लोरम. आनी ह्या लिल्ली फुलाक पुनर्जीवनपणाचो जीव संकेत कशें मानतात. ह्या फुलाचो हर भाग मरणातावन जिवन जाल्ल्या जेजू विशीं उलयता. पयलें लिल्ली फुलाचो कांदो पळया. पळोवंक मेळटा गी ना, कित्याक तो धरणी पोंदा आसता. काळोखी आनी थंड धरणी भितर आसता. एका रितीन फोंडा भितर म्हणयत. आनी ह्या फोंडातावन वयर येता एक नवें जिवीत. हेंच नेंगी इस्टर वेळार घडिल्लें. जेजूक फोंडान निकेपिलो आनी त्या काळोखातावन आयिल्लें नवें जिवीत, महिमा आनी जैत. आमचें लिल्ली फूल सांगता की डेथ इज नॉट द एंड, लायफ वील रायज अगेन. दुसऱ्यान या लिल्ली फुलाचें शेप पळया. पळोवंक ट्रम्पेटा भशेन दिसना गे. वय, पोरण्या तेस्तमेंतांत एक राय येतना ट्रम्पेट फुंकून आळे राय येवंसो जालो म्हणून ताच्या येण्या विशेन कळयताले. हांगसर हें लिल्ली फूल ट्रम्पेटा भशेन आवाज करिना, पूण मौनपणान सांगता की क्रिस्त रायान मोरणाचेर जैत वेला. तिसऱ्यान ह्या फुलाक लगती एक क्रिस्ती संप्रदाय आसा. जेजू गेत्सेमनी मळ्यान रगत गमिल्लो न्हय. खंयसर हो गाम पडुल्लो थंयसर जेजू जीवन जातच लिल्ली फुलां फुल्लीं खंय. हो एक संप्रदाय मात्र. हाका कांय पुरावे नात. फ्रॉम सफरींग केम ब्युटी, फ्रॉम एग्नी केम ग्लोरी. त्या देखून कुर्सान पुनर्जीवनपणाक वाट वेल्या म्हूण दाखोवच्याक जीवन जेजूच्या इमाजी सरशी आमकां लिल्ली फुलां पळोवंक मेळटात. चवथ्यान लिल्लीचो धवो रंग नितळायेचो आनी नवेपणाचो, प्युरिटी आनी न्यूनेस हाचो संकेत. जेजूच्या महिमे बरीत कुडीचो संकेत. जेजूच्या कश्टां मरणां आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमची पातकां धुवन गेल्यान आनी आमकां नवीं केल्यान. सो इस्टर वेळार जीवन जेजूक सुरंगारावंक उपयोग करची ही लिल्ली फुलां केवळ फुलां न्ही, बदलाक एक संदेशच सै. मरणातावन जिवीत, काळोखातावन उजवाड आनी कश्टातावन महिमा. आनी मुखार जीवन जेजू संगी लिल्लीक पळयतना, लिल्ली फुलाक पळयतना उडास दवर. जेजू मरणातावन जीवन जावन नव्या जिविताक उठला आनी आमकां त्या नव्या जिविताक तो आपयते आसा.